पणसाचो सीजन आणि पणस खाऊकच ना अशें जावपाकच शकना। वेलकम बॅक टू माय चॅनल एवरीवन। तर आयज हाडलेलो पणस आणि असो पळयात हो कापो पणस हा आणि बेस्ट आसा सारको आणि करकरीत सारके कातले वोळे कशे आसता न्ही तशें आसा आणि गोड आसा, खूब गोड आसा आणि दीख सुद्दां तुमी दिसता आसतले तुमकां दीख सुद्दां तितलो ना ताका कळ्ळें न्ही इतलो बेस्ट आसा। सो बरो मेळ्ळा आमकां पणस आणि आतां हो कट करून घेता, सगळे गरे काडून घेवया पयलीं आणि आयज तुमच्या वांगडा हांव शेअर करतलें पणसाचीच रेसिपी। ओके, तर कंटिन्यू पळयात। तर आतां हांव हाती पयलीं तेल मातशें लावन घेता कित्याक मातसो सुद्दां दीख आसल्यार तो हाती लागता न्ही। सो आतां हांव मातशें तेल हाती लावन घेतलां अशें आनी आतां हे गरे सगळे काडून घेवया आणि जी रेसिपी आसा ती तुमच्या वांगडा हांव शेअर करतलें। तर टेस्टी जाता रेसिपी, बेस्ट लागता खावपाक अशें पणसाचें रेसिपी जी आसा ती। तर आतां हे सगळे गरे पयलीं काडून घेवया आणि रेसिपी करपाक घेवया। ओके, पणसाच्यो बी भरपूर रेसिपी आसात। तर पणसाचें सांदण करतात, भाकरी करतात। आयज जी हांव रेसिपी करतलें ती म्हटल्यार जॅकफ्रूट पणसाची इडली। ओके, तर आतां हांवें घेतल्या ती पळय सोय कातून घेता हांव पयलीं आणि तांदूळ हांवें राती फुगत घालून दवरिल्ले। ओके, सो 2 बावल अशें हांवें तांदूळ हे फुगत घातलेले आणि सोय आतां कातून घेतल्या एक अर्दे वळे। ओके, आणि हे तांदूळ आतां बरे पळय धुवन घेतल्या। सो हे बरे अशें धुवन घेतले हांवें तांदूळ, कित्याक राती हांवें फुगत घालून दवरिल्ले तांदूळ आणि सोय आणि एक 2 वेलची, 2 ते 3 वेलची घातल्या मातसो फ्लेवर येवपाक। ओके, हे आतां पणसाचे गरे आणि गोड आणि काजू बियो आसा ते हांव लास्ट घालतलें। अशें बारीक अशे पीसीस केले हांवें आणि गरे आसा ते एक 7-8 अशे गरे आसा, मोठे आसा हे गरे बरे आणि गोडूय बी आसा। सो ते हितून हांव ते हिशोबान हांवें तो गोड आसा ते बी क्वॉन्टिटी गोडाची मातशी कमी दवरल्या कित्याक गरे बरे गोड आसा हे। ओके, आणि गोड ते तुमी अशे बारीक किसून जावं फोडून घालपाक शकता। तर हे गोड आसा ते मूग आसा, सो मिक्सराक काय प्रॉब्लेम ना म्हण हांवें तशेंच घातल्या। ओके, तर आतां हे सगळे बियो आसा ते आमी काडून घेवया पणसाच्यो आणि बियोचे तुमकां रोसाक यूज करपाक शकता। तर हांवें रेसिपी ऑलरेडी अपलोड केल्ली आसा बियो घालून रोस, सो ती तुमी पळोवपाक शकता। तर तांदूळ घालून घेतल्या मिक्सरान। ओके, आणि जी सोय कातलेली ती सोय, वेलची, हे सगळे आतां आमकां ग्राइंड करून घेवपा जाय वांगडा। ओके, पणसाचे गरे सगळे घालून घेवया आणि गोड तर हे सगळे घालून मिक्सर करा। थोडे हळद घालता हांव, जाय जाल्यार घालपाक जाता नाजाल्यार स्कीप करात आणि मीठ टेस्ट करपाक। ओके, तर मीठ घालून घेतले। आतां हे आमी थोडेशें उदक घालया, चड उदक घालनाकात एकदम। सो थोडेशें उदक पयलीं घालात कित्याक तांदूळ आमी धुल्ले आसा आणि प्लस ते पणस आसा आणि गोड आसा, सो रोखडे पातळ जातले। सो थोडेशें उदक घालून अशें फायन पेस्ट करून घेवया। ओके, तर फायन पेस्ट करून रेडी आसा आणि आतां आमी दुसरे कंटेनराक काडून घेवया, तोपान काडून घेवया। आणि हांवें आतां उदक घालून दवरला गरम करपाक। ओके, आणि हे आतां जो आमी फायन पेस्ट केला तातूंत आतां घालता हांव काजू बियो आणि 1 स्पून अशें घी घालता। ओके, आणि हे बरें मिक्स करून घेता आतां। ते म्हणसर आतां ते उदकय तापतलें। तर हे मिक्स करून घेतले। आतां आमी जे इडलीचे हे आसा आयदन ते घेवन तेल नाजाल्यार घी अशें लावन घेवया सगळ्याक। ओके, तर हांवें मातशें घी लायलें हांवें सगळ्याक
घियाचो फ्लेवर बरो येता, टेस्टूय बरो येता, सो हांवें घी लायला. तर आतां हे सगळें जे बॅटर रेडी केल्लो तो घालून घेवया. ओके, हे तुमकां अशेंय करपा जाता, नाजाल्यार हेजे पातळ पोळे सुद्दां काडपा जातात. सो दोनी तरेन करपा जाता. तर हे हांवें केल्ले इडली भशेन अशें. तर आतां हें रेडी आसा. आतां हें उदक बी तापलां पळय, बरें शिजपा लागला. तर आतां हें एक एक करून आमी हें दवरया अशें. आनी एक 20 मिनटां अशें सारकें 20 ते 25 मिनटां स्लो फ्लेमाचेर दवरपाचें, फास्ट दवरपाचें ना. तर स्लो फ्लेमाचेर 20 ते 25 मिनटां हांव दवरतलें. आनी 20 मिनटां नंतर आतां आमी चॅक करया. ओके, तर हें रेडी आसा, सारकें परफेक्ट जाला. पळयात, परफेक्ट रेडी आसा. तर आतां हें आमी काडून घेवया. ही रेसिपी तुमी ट्राय करून पळयात आनी म्हाका कमेंट करून सांगात. तर रोखडी जावपाची रेसिपी, चड वेळ लागना. ओके, तर खरें ट्राय करून पळयात. आनी व्हिडिओ आवडल्यार प्लीज लायक करात, शेअर करात, सबस्क्रायब करात. अजुनूय म्हाज्या चॅनलाक तुमी सबस्क्रायब करूंक ना जाल्यार सबस्क्रायब करात. आनी परत मेळ्या नेक्स्ट व्हिडिओन. टील देन, बाय.